आयज आमी ही आमची फिरगोशीन ही आमच्या गांवांत जी आमी कुर्साची वाट करूंक येता ह्या कुर्साची वाटेक विशय घेतलेलो आसा बोरवाशान वाट चलुया. Let us walk this way in hope. मोगाच्या गुडी बाबानो, आमच्या गवळी बापान 2025-2026 ह्या गवळीक वर्साक बोरवासो आमकां फटयला हो गवळीक विशय घेवन ह्याच विशयाचेर उजवाड घालून गवळीक चीट पुरगट केल्या. ह्या चिटीच्या सुरवातीच्या उतरांनी आमचो गवळी बाब अशें बरयता: आपल्या भौशीक बुन्यादपणांत समाजाचे देगेक आशिल्ल्यांचेर बोरवाशाचें किरण फांकयलोल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां हांव दितां. जेजू देवाचो पूत आनी आमचो सोडवणदार जावन आसा आम्हा समेस्तांक निरोत्तर बोरवासो आनी विस्वास. ताचेर बोरवासो धरून जियेतल्यांक तो केन्नाच परो घालिना. आपले भौशीक बुन्यादपण चलयतना सगळ्यांचेर पूण अदीक करून समाजाचे देगेक तळमळटल्यांचेर ताणें बोरवाशाचें किरण फांकयलें. आपल्या संवसारांतल्या निमाण्या दिसांनी बापाची कुशीक मान दिवन जेजून कोस्ता मोन्नाक फुडो केलो आनी मोन्नाचेर आनी सर्व तरेच्या वायटाचेर जैत मेळोवन समेस्तांक तारण जिवीत आनी बोरवासो फावो केले. आयज आमी चलूंक येता ती कुर्साची वाट जेजून व्हेल्ल्या कोस्ता मोन्नाचेर नदर मारून आमचे जिवीत बोरवाशाच्या प्रकाशान भरूंक आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान ह्याच बोरवाशाचो पोरजोड फांकोवंक आदाराची जावंक आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भोव काकलुसार आनी दयाळ बापा, मनीसकुळ पातकाच्या काळोखांत रेवळलोले आसतना तुज्या पुता जेजूक आमचो सोडवणदार जावंक तुवें पाठयलोय. जेजून तुजी मोगाची येवजण मानून घेवन आमचे मदें जियेलो आनी आमची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोस्ता मोन्ना पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां तारणाचो आनी बोरवाशाचो मारोग उक्तो केलो. आयज आमी तांकूंक येता ती ताच्या कोस्ता मोन्नाची वाट आमकां कुरपेची आनी नवसंदेची घोडी जायशी कोर. तुज्या पुता जेजूच्या कोस्तांचेर नियाळ करून आमच्या जिवितांतलो बोरवासो पालोवच्या काळोखी शक्त्यांचेर जैत भरूंक तुजें बळ हबो कोर. जिविताच्या अवघड आनी आव्हानीक परिस्थितींनी मदें जेजूचेर नदर दवरून ताच्या सांगाता आनी ताचे सुर्तेन बोरवाशान आनी थीरपणान आमची यात्रा फुडें व्हरूंक आनी समाजाचे देगेक आसलेल्यांक बोरवाशाच्यो दिसती पडटल्यो खुणा आमी जावंक तुजो आदार आनी आलाशिरो आमकां दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आतां आमी ह्या कुर्साची वाटेन वांटो घेतल्या.
आम्ही सुरुवात केली. सत्माता देवा सर्ववेदाय बाबा स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या आणि जेजू ख्रिस्ताच्या एकट्याच पुत्र आमच्या सोया तो पवित्र आत्म्यामुळे गोडी संभावलो आम्हाला वैरेता सोडलो पोचवेळात आणि पोच सुचले ताका तुसार सोडलो तो मेलो आणि ताका लिखिलो तो मेल्या आमचे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्या खरो जिवंत जालो स्वर्गात चढलो सोपवेदात देवा बापाच्या उजव्यात बसला पितांची बेया आणि मेल्याची मुसळी करून येतलो संपांका पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सोयी भक्तांचो एकता भक्तांचे भोगसणे कुडीचे जीवन शास्त्राचे जीवित आमेन आमची बाबा पन्नीपात आणि नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता गवळीक चीट आमचो देव कोयद्या थंय दोळ्यालवंग जावन तांकां सुटका दितलो देव आनी तांचे प्रार्थन आयकतलो मोगाल बापूय आपले मिसांव कोयद्यांक सुटका दिवंक म्हूण जेजू उकडाबें करता आमचें कार्य बोणकोणींत आसलोल्यांक भेट करूंक आनी तांच्या पासत मागूंक म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां उगडास करता देवाचे उतर ऐकूया इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचो आवेरसो 58 बोळी 9 आणि 10 तूं जुलुमाचे झू मोडून उडयशात कोणाचेर मूठ उबारी ना जशात आनी अपमानाची उतरां उचारी ना जशात तुमकां उणें करून भुकेल्ल्यान जेवूंक दिशात आनी आल पदरे भक्तोल्यांच्या गरजांक पावशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो काळोख दनपारच्या वता सारको जातलो सर्वेस्पराचे उतर देवाचे बोल उपकार नियाळ पातकाच्या गुलामपणाक सांपडलेल्या मनशा कुळा सोडोवच्या जेजून मारण्याचे फर्मोण स्वीकारले ह्या वर्साचो भौडीक विशय बोणकोणीत आसलेल्या आनी बोणकोणीत थावन सुटका मेळ्ळोल्या सवे बरे तरेन वागूंक तांकां मनीसपणाचो मान दिवंक तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक गरजेच्यो सवलती दिवन समाजांत तांचे मनीस फोक उखलून दवरूंक आमकां हुस्कायता असल्या भावा भयणांक वरवाशांची वाट दाखोवंक तांकां वरवाशांचे फोळेर जावया मागणे मोगाळाचे झू बापान थारायलोली मनशांक सोडोवची येवजण तुवें खोशे मनान स्विकारली आनी ओनेतीचे फर्मोण लेगून घेवंक आमकां पातकाच्या आनी सोर वायटाच्या गुलामपणांतली सोडोवच्या
तूं तयार जालोय. बोडकोणीची ख्यास भोगतल्या आनी तांच्या कुटुंबांक मनीसपणाच्या नात्यान पळोवन तांकां गरजेचो आदार आनी फाटबॉल दिवंक आमच्या काळजांची दारां तांकां उक्तीं करूंक आमकां शिकय आनी आदार दी जेजू. आमचे बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज करी आनी आमी आमची चोरयांक बक्षिदा तशीच आमची पातका भुगोस आनी आमकां तारणे पळोवंक दिवं नाका, वायटांत दी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेली सर्वेस्पोस टायन्सा ओसऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवच पूज जेजू. योगिवनी मरे देवाचे माये आम्हा भव्या खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. काकूत महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां तसो सदां सदां आमेन. काकूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची कोर. आतां दुसरें स्थान सेंट थॉमस गर्ल्स आदी फुडेंच नियाळून जेजू बापाक कोतकोत्यान मागणी करता. आपलें समर्पण तो देवाचे येवजणेक मानून घेता. आपल्या भिरांतीच्या आनी आकांताच्या वेळार तो बापाक उलो मारता आनी आपली खोशी न्हय पूण बापाची खोशी करूंक तो राजी जाता. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान आनी कृपेक बोलले सगळेच तो तुजे ठाण आसा. असल्या पदायचे सुद्दां आनी सगळे आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सगळेच तो असल्यामध्ये तूं सगळे आनी सगळे तुजो पूज जेजू. सगळेच तो तुजे ठाण आसा. असल्यामध्ये तूं सगळे आनी सगळे तुजो पूज जेजू. देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सगळेच तो तुजे ठाण आसा. असल्यामध्ये तूं सगळे आनी सगळे तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सगळेच तो तुजे ठाण आसा. असल्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सगळेच तो तुजे ठाण आसा. असल्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सगळेच तो तुजे ठाण आसा. असल्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. दुसरें स्थान जेजूच्या खांद्यार खुरीस घालता. धर्मिकात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. गवळीची आपल्या पुण्याकोणान आनंद सगळे बोर्ड आसलेले सगळे जेजू वचून विस्मिता करता आनी असलो विशिश्टाचे परिस्थितींनी देवाची कर्तुवां परगट करूंक एक उपाय म्हूण रुजू करता. आमच्या सोमरात असल्यांचो आमी उगडास करचो म्हूण जेजू आमकां मार्गदर्शन दिता. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान 13 ते 14 ओळी. पूण जेवण दिताय तेन्ना दुबळ्यांक पडटा, कोयद्यांक, थोंड्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय. तांची तुज्या आपणे भाग करूंक जायना म्हणटोच तूं भागी जातलोय. पूण प्रामाणीक मनशां पुनर्जीवन
जिवून जातली तेन्ना तुका मजोरी मेळटली. सर्वेस्पराचें उतर. नियाळ जेजून आमच्या अस्पतायेचो खुरीस आपणाचेर घेवन आमकां शक्तिवंत आनी बळवंत केली. अस्पतायेंत आसलेल्या सवें अदीक करून आंगान ओगळें बळ आसलेल्या सवें खेरीत हुस्को दाखोवन तांची निगा घेवंक आनी तांकां मानाचो जागो दिवंक देवाचें उतर आमकां जागयता. तांकां दिल्ली निगा म्हळ्यार मनीस वाटेपणाक एक गीत. समाजान सगळ्या भागा घेतल्या एक गोरवाच्याचें गायन म्हूण सर्गेस्त बाब साहेब फ्रांसीस आमकां उल्हास करता. मागणे मोगाळा जेजू तुजो खुरीस मोगान वेगोवन आमच्या असुकतायेक तुणें बळ दिलें आनी आमचें मनीस वर्तेपण तुवें सांबाळलें. आमचे असुकतायेक तूं तुजी गोठायला भंय आनी असुकतायेचो भार व्हरतल्या भावा भयणां सगळें हुस्को आनी मोगा मोया दाखय. तांच्या जिविताचो भार लोगू करूंक आनी तांकां सांगाताक घेवन पवित्र सभेचो वाव फुडें व्हरूंक तूंच आमची शक्ती आनी आमचें बळ जाव जेजू. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. नामांमध्ये कुसेन बोलले सर्वेस्को तुझे ठाय आसा, उसकऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूर्ण जेजू. पयलो बापा पुता आनी पवित्र प्रभू तुमची कोस सोम्या. तिसरें स्थान जेजू पयले फावटी दोनीर पडटा. पुण्यपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुज्या वर्सा वरवीं सोडवय जायत्या सगळें मान मर्यादीन चलोवंक आनी पिडावंतांक बोरीं करूंक पवित्र पुस्तक आमकां जागयता. देव पिडेस्तांची निगा घेता आनी तांकां बुजवणेन भरून भलायकी दिता. पिडा एक निर्वात न्हय, ती सोबार पावट देवाची कर्तृत्वां भरगटूंक एक भोव
उपयोगी हातियार. आपणांचे मिसांव बरी आसुल्ल्यांक न्हय पूण तरेतरेच्या वायटान सांपडलेल्यांक म्हूण जेजू रुजू करता. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. मत्तेव 9:12-13. हे आयकून जेजून जबाब दिलो, बरी आसात तांकां न्हय पूण वायटकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतराचो अर्थ कोण तो शिका. येवन नाका, म्हाका दया जाय. सर्वेस्पराचे उतर. न्याय आपलो खुरीस घेवन कालवारचो रस्तो तांतना जेजू उदकाच्या बाराक खाल चेपलो आनी जमनीर शेवटलो. आमच्या गयाल चालले कुडीक आनी आत्म्याक पेकोवणी दिवंक जेजू कश्टवलो पूण वायटाकारांक बरी करूंक आयलोलो सोर्वोंडान दोनीर पडून आमकां बापाची निरंतर दयाळपणाचो उपकार जालो. मागणी. मोगाला जेजू सोल मनशांक पूण खेरीत भाशेन बोल्लीकारांक आनी तरेतरेच्या वायटाक सांपडलेल्यांक भेट करून आनी तांकां सेवा दिवन बापाच्या दयाळपणाचो तूं तांकां उपकार जालोय. आमच्या पिडेवून आनी जाणट्या भावा भयणीक भेट दिवन तांची सेवा करून तांचे कोश ल्हव करूं आनी तांकां नव्यान उठूंक तांकां पेकोवणीची हात्यारां आमी जावंक बापाचें दयाळपण आमकां फावो कर जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. मान मरे तूं प्रेम बदले सर्वेस्को तुजे थंय आसा. दुसऱ्या मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या काकूत आमची कोट सोम्या. नमान मरे कृपेन उलयले सर्वेस पद तुजे थंय आसा. वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन उलयले सर्वेस पद तुजे थंय आसा. वस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. चौथे स्थान जेजू आपले आवयक मेळटा.
पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्रसायेन सोडवले म्हूण सगळो संवसार. गवळीक चीट सर्वेस्पोद देव दुबळ्यांचो देव तो दुर्बळांची बाजू घेता. जेजू गरिबांक बरी खबर परगटूंक आपलें कार्य म्हूण उगडापें कोत्ता. गरिबांक आदार दिता. तो सर्वेस्पराक उसनें दिता आनी ताका आपल्या वावराची मजुरी मेळटा. जेन्ना आमी गरिबांक पिकोवंत कोत्ता तेन्ना आमी चुकता, पूण जेन्ना आमी गरिबांची काकलूत कोत्ता तेन्ना आमकां देवाचो आशिर्वाद मेळटा. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. दुबळ्यांनी आनी अरण्य नियाल राखात. दुर्दिरांनी आनी दुर्बलांनी नीट राखात. दुर्बलांनी आनी गरिबांनी सोडयात. नोश्ट्याच्या चेपकांनी तांकां निवारात. देवाचें उतर हें. खुर्साची वाट चलतना जेजू आपल्या आवयक भेटता आनी हे भेटे वरवीं जेजूक अदीक प्रेरणा आनी शक्ती फावो जाता. गरीब दुबळ्यांची बेपरवा करूंक न्हय, पूण आमच्या आदार आलाशिऱ्या वरवीं तांच्यो मुळाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आनी तांचो उखल करूंक देव आमकां आपयता. गरीब दुबळ्याच्या रुपान जेजू आमकां भेटता आनी जीं कोण असल्यांच्या आदाराक पावतात तीं जेजूकूच पावतात म्हूण जेजू स्पश्टपणी सांगता. मागणे मोगालो जेजू तुज्या खुर्साची वाट चलतना तुज्या मोगाची आवयन तुका आपलो बुजवणीचो आनी घोटाळेचो सांगात दिलो. तुज्या आवयचे बेटे वरवीं तुज्या खुर्साची वाट दाखोवंक तुका प्रेरणा आनी बळ मेळ्ळें. आमच्या गरीब दुबळ्या भावा भयणां जिन्सावार उणेपणाचो आनी दुखी संकोश्टाचो खुरीस व्हरतात. असल्या भावा भयणां सोवे तुजो रूपकार पळोवंक तांकां नीट करून दिवंक सोमया आनी सोमया भायर तांच्या गरजांक पावोवंक तांचो बोरवासो जिवाळ करूंक तुजी मूत उजवाडावंक आनी आमची काळजां मनां मोगाळाय. जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां कायडे पडोवन दिवनाका वायटांतल्यान आमकां निवार. नमाज बरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोद ठाय आसा वस्तरा मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. काकूत आमची कोर सोम्या. खुर्साचो बार उखलता आनी खुर्सा पोंदाक पडटा तरी पूण आपले मिसांव शार्ती पावोवंक सोडिना. जेजू आमकां आपलो पाटलाव करूंक आमचे कुरीस उबारूंक आपयता. जावं ते कुडी मोनाचे पोस्ट, अडचण्यो, आत्मीक आडकोली व पोटी दुखीचे भार. Bhagini Maria Devachi Mai, Bhavya Devniki Gor, Atanya Chamanacha Vararam. Adyatani Sada Sadakalam. Tujugo Samkani Varam.
क्रिस्तान जेजू खुरीस व्हरून आदार मेळटा. पोलीपाट आणि नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. गौरीक चीट आपले तरणाटपण खुशालकाय जीव तरणाट्यांक उलो मारतना उपदेशकाचे पुस्तक तांकां ओगणी जिविता मुखार देवाचे नितीचो उगडास करूंक मेळटा. जेजू आपणाक भेटूंक आयल्या तरणाट्या धाकट्याचेर आपुलबायेची नदर घालता. उतरांनी आनी कोणयांनी तशेंच चाली प्रिती मोगान विस्वाशीपणान आनी निर्मोळ जिवितान भावार्थ्यांक नमुनो जावन तरणाट्यांक तिमोथाक बरयले चिटीन बेस बरी मार्गदर्शन मेळटा. आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. 1 Timothy chapter 4 verse 12. तूं थोरले पिरायेचो म्हण कोणेच तुजी बेपर्वा करूंक न्हय, पूण तूं तुज्या उतरांनी तशेंच तुजे चालीन तुज्या प्रिती मोगान विस्वाशीपणान आनी निर्मळ जिवितान भावार्थ्यांचो नमुनो जाव. सुरेस्पराचे उतर. देवाचे मोगकार. नियाय सिरेनेचो श्रीमा आपल्या आंगात असलोलें बळ वापरून जेजूक ताचो खुरीस व्हरूंक आदार करता आनी हे खोने वरवीं जेजूक समाधान भोगता. आमची तरणाटी जावन आसात पवित्र सभेचो आनी समाजाचो फुडार आनी बरवासो, पूण कांय फावटी असोकायांक सांपडून आनी वायट व्यसनांक बळी पडून जायत्या तरणाट्यांच्या जिवितांतलो बरवासो विरगळून गेल्लो दिसता. तरणाट्यां सवें आसलोलें बोर वायट वाटेन न्हय, पूण बऱ्याक वापरूंक आनी जबाबदारेन आपली सत्या वापरूंक पवित्र पुस्तक उजवाड दिता. तशेंच तरणाट्यांनी आपलें आपोवणें जियेतना वाडलोल्यांनी तांकां म्हत्वाचें मार्गदर्शन दिवंक आनी देखीवंत नमुने जावंक आपयता. मागणे. मोगाला जेजू तुजो खुरीस वयतना तुका दुसऱ्यांच्या आदाराची गरज पडली तेन्ना सिरेनचो श्रीमा तुका आदार दिवंक कबूल जालो आनी तुज्या खुर्साचो भार आपणाचेर घेवन ताणें तुका समाधान दिलें. निराशीवन अनुभवतात आनी बरवासो नासलोले कोली जियेतात त्या तरणाट्यां सवे आमचो खेरीत हुस्को दाखोवंक आपुलबायेन तांचे सवे वागूंक तांचे प्रोस समजून घेवंक आनी तांकां बरवासो दितल्यो वाटो शिकोवंक आमकां तुजे कृपेन आनी जन्मायेन भर जेजू.
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पापां बोस, आनी आमकां नाडीक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले, सरेस पोळचे दाय आसा, उसिरामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पूज जेजू. महिमा आपा पुताक आणि पवित्र आत्म्या, आदी आता आणि सदा काळ आमेन. काकूत आमची खोट सोम्या, काकूत आमची खोट सायबा. आणि देवाचे खुशी परमणी आपलो घोडाबो घडो आणि सांबाळो. आपली जबाबदारी विश्वासीपणा आणि नमान मरे कृपेक बोलले, सर्वेच पोर तुझे ठाय आसा, अस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो आपूण जेजू. वेरोनिका जेजूच्या मुखामोल पुजता, पुण्यपाठ आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र कृष्णा भूमी सोडलोय म्हूण सगळो संसार. गोवली शीट आमचे सुभोवतणी जियेतल्या पोरक्या लोकांक दुकान जावंक आनी तांकां आपणाची सारकी कशी देखून सरस्वत देव पोजेक आदेश दिता. तो पोरग्यांचे फिडारीची चवकशी करता आनी तांकां राखता. गोजेक सापडलेल्यांक पावंक आनी वाचरांचो परामर्श करूंक रोमकारांक बरयलेली शीट आमकां उत्तेजन दिता. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. लेवीच्या पुस्तका वेले वाचप. आवेसवर 19 बोली 30 आणि 3, 33 आणि 4. तुमच्या गावांत परको लोक जियेता, तांकां दाखोव नाकात. तुमच्या इस्रायल लोकांक लेखतात तेच पोरी तांकांय करात. तुमचो करतात तेच पोरी तांचोय मोग करात. एका काळार इजिप्तान तुमी परदेशी आसल्यात म्हूण मनांत दवरात. हांव तुमचो सर्वेस्पर. सर्वेस्पराचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार.
नियाळ वेरोनिका एक दोयाल कालसाची ओस्तरी जेजूचे रोगतान आनी गामेन विद्रूप जाल्ले मुखामळ पुसून जेजू सवे एक दोयालपणाची खोली ती आदात्ता स्थलांतरी भावा भयणाचे मनीस होक राखून दवरूंक आनी तांच्या क्रिस्ती समुदायांनी आनी संस्थांनी भागाक घेवन तांच्या सहभागिलीपणान वावरूंक जण एकल्याक आपणे आसा. मागणे मोगला जेजू तुवें मनशां आनी समुदाया मदें वस्तुल्यो अंतरायाच्यो आनी वेगळेचारेच्यो वण्टी मोडून उडयल्यो आनी समाज भायरतल्या लोकांचे मनीस होक राखूंक वागोवलोय. आमच्या स्थलांतरी भावा भयणां सवे कांकृतीन आनी मनीसपणान वागूंक आनी तांकां पवित्र सभाचे वावरांत मिसळ करून देवाच्या राज्याचे कार्य भावभयणीक मोगान आनी सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक तुज्या मनीसपणाच्या आनी दयाळपणाच्या आवरणान आमकां न्हेसय जेजू. आमच्या पासयेच्या नांवां कुळी जावन शिराळे चमका येवन तुजी खुशी सर्गार जाता जी संवसारांत जावन आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. कृपेन भरलेले सुरेश्वरचे थाय आसा दुसऱ्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव जागो जेजू. बरी देवाची माई आम्हा पापल्या खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मैवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां सदां सदां काल आमेन. काकूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची नमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोस तुझे थाय आसा ओस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पोट जेजू. बागेमध्ये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोस तुझे थाय आसा ओस्कऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पोट जेजू. बागेमध्ये मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान Kakluk moshiko, kakluk moshiko, सातवें स्थान जेजू दुसरे पावटी दोनीर पडटा पोरणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक पवित्र खुर्सा वरवीं चडयलोय मोठ सगळो संवसार. गैलीक चीट रचनेच्या वावरांत देव मनशाक खेरीत जागो दिता आनी तांचो एक समुदाय घडटा. एक कुटुंब कशें सांगता एकवट जिवप कितले बरें तें स्त्रोतकाराचे पुस्तक दाखोवन दिता. कुटुंबीक जिविताचे वर्तेपण जेजू उखलून दवरता. कुटुंबीच्या सगळ्या वांगड्यांक आपली जबाबदारी पाळूंक
नव्या करोडांतल्या चिटी खूब आदाराचो जाता. आता आमी देवाचे उतर आयकुया. कुटुंबांत भुरगे आनी आवय बापाय मदें संबंद. भुरग्यालो तुमी सोम्याच्या एकवटान आसात तर तुमच्या आवय बापायचें आयकात. अशें करप सारकें. भासावणी लायिल्ली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी, आनी ही आसा भासावणी. अशें तुका बरें जातलें आनी लांब आव देसान तुका मेळटलें. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तुमचे वागणुकेन राग येसो करूं नाकात. शिस्तीन आनी बरे देखीन सोम्याची वाट शिकोवन तांकां ल्हान व्हड करात. सरेस्वराचें उतर. देवाचे मोड उपकार. नियाल सोम्यान जेजू दुसरे फावटी क्रुसाच्या भारान आनी अस्कोल जावन दोनूय पोटात तेन्ना जेजू वरवासो सोडून दिना पूण उठून कालवारी वाट दोता. देवान वचून हाडलेल्या कुटुंबाच्या पवित्रपण आनी व्हडलेपण सांबाळूंक कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याची जबाबदारी. कुटुंब गोडवान पवित्र स्वभाव आनी मुळावी शाळा देखून आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक क्रिस्ती भावार्थान वाडोवंक कुटुंबांत मागण्यांचें एकचाराचें सेवेचें वातावरण निर्माण करूंक भोव म्हत्वाचें जावन आसा. मागणे मोगाळा जेजू, तुज्या सोडगीच्या बापाचें तुवें सदांच आयकलें आनी नाजारेतीच्या पवित्र कुटुंबांत जियेतना तुज्या आवय बापायक सदांच खालतो रावलोय. तूं क्रुसाच्या बारा खाल दुसरे फावटी खाला आपटलोय तेन्ना पुर्यान तुज्या बापायची खोशी वळखून तुवें नव्यान उठलोय आनी बोलगाशान फुडली वाट दवरली. आमच्या कुटुंबांचेर तुजी दयाल नदर घाल. आमचे कुटुंब तरेकवार वादळ मोडांक सांपडटात तेन्ना तुजोच आदार सोदून तांकां फुडो करूंक आनी तांचेर जैत मेळूंक बोरगाशान सुरक्षेच्या आनी शांतीच्या समाधानचे बोंद्राक ते पावोवंशे खोल म्हूण तुजो सांगात आनी आदार आमी मागता जेजू. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजें आमची चुकां बगोस आनी आमकां तारण्यात पडोवंक दिवं नाका. वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरी कुपेन वरवी सुरेश पोवचे काय आसा. ओसरे मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पोव जेजू. देवाचे माये आमकां बाबा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. Oh
आठवे स्थान जेरुसलेमच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरडिपाट आनी नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. त्या पवित्र खुलसा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. देवान रचनेचो गुण सोंपयतोच आमकां ही उतरां मेळटा. आपले खेले ते सगळे देवान पळयले आनी खरेंच ते एकदम बरे आशिल्ले. आपल्या रचनेची निगा घेवंक देवा मनशाक खेरीत अधिकार दिता आनी जमीन रोवंक आनी तिचो परामर्श करूंक मनशाक वैकुंठाचे बागेंत घालता. क्रिस्ताचे वापूट करून जेजू स्वर्गीच्या राज्यात खूब आपल्या फाटल्या दारांक उक्ते करता. म्हणप तुज्या हाताचें काम हांव पळोवन जाल्यार तुवें थंय लायल्या चंद्रा नोकेत्राचेर नदर घालीत जाल्यार मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक? आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक? तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सुटला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हाताच्या रोशनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेय तुवें ताच्या पांया तळा दवरलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांचे प्रितुमेचेर कितले व्हर तें नांव तुजें. देवाचे उतर नियाळ कालवारी वाट चलताना आपल्या कश्टा वेळार पर्यंत जेजून जेरुसलेमच्या ओस्तोऱ्यांक बुजवण आनी शांती वाडटा आनी बरवाशान तांची काळजां भरता. सृश्टी आमकां सगळ्यांक देवाचें एक व्हड देणें. तातूंत देवाचें सोबीत रूप आनी आसणें पसरता. सृश्टीच्या सुंदराचेर नियाळ करूंक आनी देवाची वर्ती कर्तृत्वां उतरां तशेंच चाली वाखाणूंक आमच्या स्वर्गेस्त बाप सायब फ्रांसिसान आमकां उलो मारला. सृश्टींतल्या कास्तलो रोडणेचो ताळो आमी आयकूंक देवाचे रोडणेची निगा आमी घेवंक आनी सृश्टीची राखण करूंक मनशा कुळाचो सांबाळ करूंक पावलां मारुया. मागणी मोगाळा जेजू क्रिस्तिले चिंचांवार गुणाचो वापर करून रुजलोले क्रिस्तीचे आमी राखणदार म्हूण वळखून रचने सोवे आमकां तूं आसलोली जबाबदारी फिक्रीन पाळून आनी क्रिस्तीचे निगा घेवन बापाक ओनून आनी मान दिवन आमकां तुजे जांव्याचे ओतमो फावो कर जेजू. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां धाडणे पडोवंक दिनाका. नमान मरी कृपेन भरली सर्वेस्वर तुझे काय आसा. वस्तुऱ्यांमध्ये तू सलोव आनी सलोव तुजो पूत जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक.
काकलूट आमची खोस सोम्या. नवे स्थान जेजू तिसरे फाटी दोन्ही शेवटता. पोनीपाट आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. दोन एक शीट. पवित्र सभा ह्या काळाच्या मनीसकुळाचे आटे विटे संतोष आणि बोरवासो आपणावून आडकोळी फुडो करतल्याक बोरवाशाचो भिरावी थांबो जाता. सोम्यान आमकां सोडयल्यात आनी आपल्या पुनर्जीवनपणाक आमकां नवो बोरवासो दिला. पवित्र सभेचें कार्य म्हणल्यार कनिश्ठायेक सांबाळणाऱ्यांक बोरवासो हाडप. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. बागेवन पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. आवेसवर 5 वळी 2 ते 4. तर आमी आतां अनुभवता ती देवाची दयाळाय ताणेंच आमकां भावार्था वरवीं भोगूंक पावयल्या आनी ताकाच लागून देवाची महिमा आमकां मेळटली म्हूण बोरवांसो धरून आमी मुरगडटा. तितलेंच न्हय आनीकूय आमकां अनुभव मेळटा. दुमाड्यां मदें आमी मुरगडटा कित्याक दुमाड्यां मदें आमची सोंसणीकाय वाडटा. सोंसणीकाये वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानूंक पावता आनी तपासणेन देवाक मानवल्या म्हणटोच आमच्या काळजांनी वरवांचो उजवता. सर्वेस्पराचें उतर. नियाल मनशा कुलाचे आटे बिटे आपणाचेर घेवन जेजू कालवाराची वाट चलताना तिसरे फावटी 2 एक शेवटता. पूण आमच्या मोगा बसप नव्यान उरता. पवित्र सभा कनिश्ठायेक आनी तरेच्या आट्या बिट्यांक सांपडलेल्यान सोडवणेची आनी बोरवांशाची खुणा जावचें कार्य फुडें व्हरता. अशें आसता की मनीसकुलाच्या समस्यांनी आनी प्रस्नांनी मिसळ जावन तांकां काळजीदारपणान फुडो करता आनी बोरवांशान फुडें पावल मारता. पवित्र सभेची वांगडी कशी आडकोळी आनी अडचण्यांक सांपडलेल्यांक दीर गोठाय आनी बोरवांसो भितोऱ्यो जेजूच्यो विस्वाशी बोलवोन आनी उर्बेन बोलल्यो जिवो खुणा आनी हातयारां जावन वावरुया. मागणें मोगाळा जेजू मनशा कुळाचे आटे बिटे घेवन खुर्साच्या बाराखाक तूं दोनी सोडटलय. पूण आमकां सोडवण जोडून घेवन सर भाशेच्या आडकोळी आनी अडचण्यांक फुडो करून तांचेर जैत मिळयले आनी महिमेवरीत पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां नवो बोरवांसो दिलय. आमच्या प्रश्नांनी आनी आव्हानांनी रेवडोवल्या जिविताक तूं तुजी शक्ती लावय आनी जिनसांवार आटे बिटे भोगतल्यांक आनी निराशीपणाक पावलोल्यांक भाव भयणांक वीर गोठायेच्यो
आनी बोरमाशेच्यो जिव्यो खुणा आनी हातियारां जावन तुजे कृपेचें बळ आमकां दी जेजू. आमचे बापा स्वर्गींचे तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. नमान मुरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरचे तायेसा सूर्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू. आणि पिता आणि पवित्र काकू तमशी कोर सोन्या. दावे स्थान जेजूक विंगलो करतात. पोरमीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. ह्या तुज्या खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. भौमीक चीट पोवी सोयेचो सेवादूर आमचो भावाट आकारून हाडटा आनी जे कितें आमी सासरी जिवितांत आशेता ताचो आमकां बोलमासो दिता. पवित्र पुस्तक देवाच्यो वासावण्यो उक्ताप्यो करता आनी ह्यो वासावण्यो क्रिस्ती बोलमाशाची बुन्याद जातात. आतां आमी देवाचें उतर आयकतले. जेरेमिया 29:11. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमचे विशीं म्हज्या मनांत आसा ती येवजण हांव जाणा. ती येवजण म्हटल्यार शांती दिवपाची, नोश्ट हाडपाची न्हय. ती येवजण बरवशान भरलेलो बरो फुडार सांबाळून दवरता. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. न्याय आमी कितें जावचें पासत जेजू दीन दुर्बल जालो आनी आपल्याकूच रितो करून कधीच सोडनात असले सासणीक जिविताचे गिरेस्तायेन ताणें आमकां बोडली. सेवाधर्मान आमचे सोवे केली देवाची अजापां आमी समरून जाल्यार पवित्र पुस्तकाच्या पानांनी
आमचे सोडवणे पासत देवान शांती पावयले. आपले सासणीक मोगाचे येवजणेचे गोठ आमी वाचता. ह्या आत्मीक कामयांचेर आमचे जिवीत ओकोंट बांदून बोरवाश्यान फुडें वचूंक जावं ती आमचो व्हड हुस्को आनी आंव. मागणी. मोगाळाचे येसू, आमच्या निराशीपणान तूंच आमचे बळ. आमच्या किरकोळपणाच्या आनी उत्सुकतायेच्या विंगडेपणान तुझा आमचे कृपेचे नितोळ निर्मळ आंगवस्त्र. सेवाधर्मान आमी समरूप जावं ती देवाची ओजापां वळखून आनी पवित्र पुस्तकान परगोड सातोरे चडपणीचे गोठणी हाडून आमी रावता त्या बसावण्यान बोरमोशान ओतरेकून जियोंक आमकां शिकोय आनी आदार दी जेजू. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मारिये कृपेन भरले, सर्वेस्पोट जे थंय आसा स्त्रियां मदीं तूं सुदो आनी सदूक तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. काकलूत आमची कोर सोव्या. इकरावे स्थान जेजू खुरीस खेळायतात. परिपाठ आणि नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. गवळीक चीट. आमचो आस्कारी बागेव जुजेबाज बोरवाशाचो दूत कसो श्रीलंकेन पावलो. वेगवेगळे बेस घेवन कातोलीक भावात नाटक जावपाची परिस्थिती निर्माण जाली तेन्ना ताणें बोरवाशाची दिवती पालूंक दिली ना. औसुगाची पिडा जोरान शिपडटाली तेन्ना ताणें पिडेवंतांक इलाज आनी सांगात दिवन तांचो बोरवासो जिवाळ केलो. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. Hebrews 6 verse 18 to 20. म्हणटच आतां बदलूंक जायना तसल्यो देवान केल्ल्यो दोन वस्तू आसात. तेच विशीं देवान आमकां फटोवंक जायना. देखून आमचे मुखार बोरवाशाचे
आमचे मन घोट लावून दवरूंक आमकां ताका शरणान आयकलेल्या व्हड धीर मेळटा. जशें नांगर दर्यांत व्हडें सुरक्षीत दवरता तशें हो बरवासो आमचें जिवीत सांबाळटा. सर्वेस्पराचें उतर. नियाल आपल्या बापाचेर खोल विस्वास आनी बरवासो दवरून जेजून आपल्या कुर्सार खिळावन दिलो. भाग्यवान सुसेवास आमकां बरवाशाचो व्हड नमुनो जावन आसा. ताणें सोब तरेचे आडकोळी फुडो करून कातोर बाबार जिवंक आनी परगटूंक सोंपें नासलें तेन्ना देवाचेर विस्वास दवरून श्रीलंकेचो रस्तो धरलो आनी थंयच्या कातोर बावार्थ्यांचो बरवासो ताणें जिवाळ केलो. जशें नांगर दर्यांत पय करतल्या तारवांक सुरकेचे हातयार तेच परी सर्वेस्परा देवाचेर आमी ठेवता तो बरवासो जावन आसा आमचे जिणेक सुरक्षेचे हातयार आनी खुणा. मागणें मोगाळा जेजू, तुज्या संकोश्टा वेळार तुज्या बापाचेर तुजो विस्वास आनी बरवासो सोडून दिवंक ना. पूण बापाचें सोंपण शार्ती पावंक तुवें तुकाच मनशाचे अधीन केलोय. आमच्या भावार्थाक लागून जिवितांत उप्रासलेल्या वादळ मोडा मुखार आमकां आकांतूक वो निराशी जावंक दिवं नाका. पूण बापाचेर खोल विस्वास दवरूंक फुडें पावल मारूंक आनी दुसऱ्यांकूय हालो नासलेल्या बरवाशाची देख दिवंक बापाचेर आमचो बरवासो वाडूय जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या जे नांव पवित्र जावं, जे रायस आमकां येवं, जे कशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. नमान मरे कुटुंबे मुलले सर्वेस्पर शताय आसा असऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो सपूर जेजू. मैबा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या काकलूत आमची कोड सायबा. नमान मोरे गुटबेन बनले सर्वेच कोण तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सजो आणि सजवून तुझा नमान मोरे गुटबेन बनले सर्वेच कोण तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सजो आणि सजवून तुझा भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मोरे गुटबेन बनले सर्वेच कोण तुझे ठाय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सजो आणि सजवून तुझा पूजित. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र. 12वें स्थान जेजू खुर्सान मोता पनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तुझ्या पवित्र खुर्सा वरवीं चडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गौलीक शीट बरवाशान बॉल लिपलोले आसा. तो मानसीक भलायकी सुदरायता आनी बार उणो कोत्ता. आगोट परिस्थितीन थीरपणाक नेट दिता. प्रश्न सुटावे करूंक नवे मारोक उक्ते कोत्ता. सोंबोन थिरायता. जायते फावट बरवाशांची सोर एक नागराक केल्ली दिसून येता. कित्याक बरवांचो जिविताच्या तुफाना मोदान
मध्ये मुनीस जिणेक अखंड बुन्यादीर राखून दवरता. आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. कोरीतकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. आवेसवो 4 वळी 7 ते 10. पूण आमी फकत मातयेची आयदनां आनी हे भांडार असल्या आयदनांनी घाल्ले आसा. म्हणटच ही आमकां दिल्ली व्हरती पदवी आमचे तान उपजना. ती सगळीच देवाची. सगळ्या जिन्सांच्या कश्टांचो भार आमी सोदता. पूण देव आमकां चेपन पडूंक दिना. आमी सगळेच घुस्पता पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता पूण देव आमकां केन्नाच सांडिना. आमकां खाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. ह्या आमचे कुडीच्या जिवितांत जेजूचें पुनर्जिवीत दिश्टी पडचे खातीर त्याच आमचे कुडीच्या जिवितांत सदांच आमी जेजूक ताच्या मरणांत एकवटलेले आसा. सर्वेश्वराचे उतर देवाचे भोमिकार. ज्ञान आमकां सुबाम जिवीत जोडून जेजून खुर्साच्या पळोवंकार आपल्याचोच येवन बापाक भेटयलो आनी आमकां सोडवणीची आनी नव्या जिविताची बोली जावन बापाक मानता तसले दोमदोमीत परमलाचे आपणाचे समर्पण केले. जेजूच्या मरणान जिविताच्या रोचणाराचे बोल दिसून आयले आनी मरणाचो आनी वायटाचो भस्म जावन जिवीत आनी अमरण पोरजोळ्ळे. खुर्सार गिलायलेल्या आनी खुर्सार जोयतीवोन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताचे आमी पोरगोटणार आनी गोवाय. मागणे मोगाळा जेजू आमकां सुबाम जिवीत दिवंक तुवें तुकाच बापाक मानता तसलो दोमदोमीत परमलाचो येवन कसो समर्पिलय आनी अशें मरणाचो आनी सोद भाशेचो वायटाचो भस्म केले. आमचें जिवीत तुजे जैतिवंत मरणाची परवडणी आनी ह्या मरणा उदेशी आमकां जोडून घेतलेले सुबाम जिविताची गोवाय जावंक आमचे अशक्तायेन तूं व्हड जा जेजू. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो बिराद आमकां दी आनी आमी आमची चित्रल्यांक बक्षितां तशी आमची चित्रां बगोस आनी आमकां ताणे पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांत दी आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पर तुजे ठाण आसा. ओस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज्य. मगिवंदी मरी देवाची माई आमा पप्प्यां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. काकूत आमची कोर सोव्या. काकलूत आमची कोर. More
वाळूचा काळजात आमच्याही लोळता. पोरो तू सोनाराचो नमन तुका आमी करता. कुराचो नासलो गोड कादिवो दुसाविने Gesù tuझे costaula timora fuoco solo तेरावे स्थान जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे मायेच्या गोपान घालतात. पोरणी पाठ आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. गवळी चीट सायबीण माय बोरवाशान बोल्लोली ओस्तोरी. तरेकवार परिस्थितीक लागून बोरवाशाक जागो नासलो तेन्ना पर्यान तिणे बोरवाशाची ड्युटी पालोवंक वो तिचो प्रकाश उणो जावंक दिवंक ना. आपल्या कुटुंबीक जिवितांत आगोडायो आयल्यो तेन्ना तिणे बोरवाशाचो बावटो उखलून दवरलो. आतां आमी देवाचें उतर आयकतल्या. लूक आवेस 2 वळी 34 ते 35. तेन्ना सिमियोनान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायेलांत जायते जाण भूंय पडूंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक पुरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्ती जातली. एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रोमतली. सर्वेस्पराचे उतर देवाचे बोल उकार. नियाद भाग्यवंत आंकवार मारेक आपल्या पुता जेजूची मेलोनी कूड गोपांत घेवन सोंपें जावंक ना. पूण असल्या वेळार देवाच्या बासावनाचेर सदांच बोरवासो धरून जियेलोली मायेन बोरवाशाची ड्युटी पालोवन दिवंक ना. तिच्या पुता जेजून बासयलेले पुनर्जीवनपणाचे बोरवाश्यान ह्या वैभवी गुटाची वाट पळोवन ती रावली. भाग्यवंत आंकवार मारेची देख आमच्या दोल्या मुखार धरून देवाचेर आनी ताच्या बसवण्याचेर बोरवासो धरूंक आनी जिविताचे यात्रेन मेळटल्या सोर घोडिता आनी परिस्थितीन मुखार देवाक खालतेपणाचो आनी विस्वाशीपणाचो जबाब दिवंक जावं दी आमची निरंतर इत्सा आनी आशा. मागणे मोगाला जेसू तुजी मेलेली कूड गोपान घेवन तुजे आवयक व्हड दूख भोगली, पूण देवाच्या बसवण्याचेर बोवाळ आनी विस्वास दवरून मनशा कुलाक उदेंचो आसलो त्या बोरवाशाची प्रकाशाची वाट पळोवन ती रावली. जिविताच्या चोर परिस्थितींनी देवाक सदांच खालतेपणाचो आनी विस्वाशीपणाचो जबाब दिवंक आनी देव सदांच आमच्या बऱ्याक येवजिता आनी वावुरता म्हूण जाणा जावन बोरवाशाचो बावटो उखलून दवरूंक आमकां वाट दाखय आनी आदार दी जेसू.
आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिवडो ग्लास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक माफिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां आंगाडे धडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, वस्तऱ्या मदीं तूं सदयो आनी सदयो तुजो पूत जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. काकूत आमची कोर सोमया. आगे आता सदा सगोता होतो. चौदावें स्थान जेजू फोंडान लेखी पितात. पोन्नीपात आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. गवली चीट बोरवासो म्हणल्यार फुडाराक कितें तरी बरें मेळटलें ही आशा धरून जेवप. आगोद्यान बेळार तोरेक आव्हानां फुडो करूंक बोरवासो मनशाक उत्तेजन, मार्गदर्शन आनी घोटाय दिता. पागिवोन पावलोन रोमकाराक बरयलेली चिटी वेले वाचप. कित्याक म्हणल्यार बोरवाशान आमकां तारून मेळना. रावता तें दिश्टी पडलोलें जाल्यार तातूंत बोरवासो ना. तो दिश्टी पडटा ताचो कोण आनी बोरवासो दोता. पूण दिश्टी पडना ताचो आमी बोरवासो दोता तेन्ना सोंसणीकायेन आमी ताची वाट पळोवन रावता. सोरेसपणाचें उतर. न्याय जेजूची मेलोली कूड समाधीन निकिपिली तेन्ना सगळें सोंपलें म्हूण थोड्यांक दिसलें जाय. पूण जेजू पुनर्जिवन जावन आमचो कधीच भावूंक वो पालूंक जायना तसलो बोरवासो जालो. मागणे मोगला जेजू तुज्या तारुणीक मरणा उदेशी आमकां निराशीपणाक पावयतल्यांक शोकत्यांची जोयत मेळूंक नवे जिविताचो आनी कोत्तना तुवें तुज्या तारुणीक मरणा वरवीं आमकां जोडून घेतल्या. परवांच्यान त्याच मारूंक नेट दितल्या स्वर्गीय राजाचेर लक्ष दवरूंक पावलां मारूंक तूंच आमकां जोडून व्हर जेजू. आमच्या बापा सर्गेच्या
तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तांतयेंत पडोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सरेस्पोची ठाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तुजो देव आनी सोदेव तुजो पूत येसू. बाबा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक काकूत आमची कोर सोम्या. जेजू दोंगरार पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुवांवाक आपली मोहिमा दाखोवन दिता. पूण हे दिसणे ताजो उलो आयकात म्हूण आमकां सगल्यांक उलो मारता. जायत्या धर्माची भावा भयणी आनी अदीक करून कातोलीक पवित्र सभेच्या हिंडांतली वांगडी पयस वचून खोट्या कोसपायांक लागून जिविताक सांडलोली आसात. ती आतां देवाचो ताळो आयकून परत आपलें मन नवसरूंक प्रयत्न करूंक ताका पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी गोठाय मागुया. देवाचे माये आमच्या पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. सर्वेच कोर तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत येसू. भगवती मरिये देवाचे माये आमच्या पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. नमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुझे ठाय आसा, ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत येसू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर. आपल्या जिविताक मोन्ना आनी जीवनपणावरवी आमकां सगळ्या पुत्राचो मुकुट जोडलो. पाठिंब्याची आंकवार हाडीचे बहुत आमचे दिसचे आमी यात्रांत तातूंत आटाकलेले आसा. नमान बरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुझे ठाय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत येसू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदा सदा काल आमीन. पवित्रपणान वाडूंक आदर जाता, परवांचो शांती आनी खुशालकाय वस्रायता आनी बरवांचो थीरपणाक आनी सोंसणीकायेक नेट दिता. तरी हांवें काळीज सोडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास ठेवला तें हांव बरें जाणो आनी म्हाका राखूंक दिल्लो तेवो तो दीस हे पर्यान सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबाव ना. सर्वेस्पराचें उतर हें. नियाल बरवांचो आमचे क्रिस्ती यात्रेक नीट आनी क्रिस्तांव सभेन आमचो संबोध तिरावंक मार्गदर्शन दिता. ह्या बरवाशाचे मूळ जेजूच्या पुनर्जीवनपणां सान उपजता. देखून आमची संवसारांतली यात्रा चलतना आमची नदर संवसारांतल्या वस्तूंचेर न्हय पूण सर्गींच्या हावेसा वाटेन दवरूंक आनी आमचो विस्वास क्रिस्तान वाचयलोल्या स्वर्गींच्या राज्याचेर तिरावंक करोस. असलेच उंचले ओत्रे कालसान बाळगून वरव्याशान तीरपणान आनी सोंसणीकायेन सुमयांच्या पुनर्जीवनपणांचो वैभव
संतोष आणि शांती भोगूंक तयार जावया. मागणे. मोगलाची येसू, तूंच यात्रेकार पवित्र सभेचो स्थापनार, फुडारी आनी बरवसो. तुज्या बापान तुका संपादूंक दिल्ले सडवणेचे मिसाव तुवें व्हडा मोगान आनी विस्वाशीपणान शार्ती पावयले. एके खेरीत भाशेन तुज्या कोश्टा, मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडवण, जिवीत आनी बरवसो फावो केलोय. आमची संवसारांतली यात्रा चलतना ह्या संवसारांतले गिरेस्तकायेक, आशेक, व्हडपणाक आनी वस्तूंक आमी लोब्धना जावंक, पूण आमचें काळीज मन तुजेर एकल्याचेरूच दवरूंक आनी तुजेच सोवे नवे जिवीत, पवित्रपण, सासणाक तोपतली शांती आनी कुशालकाय आमी अणभवूंक तूंच आमच्या पावलांक उजवाड दी जेजू. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा, वसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी तुजो पूत जेजू. म्हणून बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक काकूत आमची कोर सोम्या. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास जायज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरी कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्या मोदें सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. जेसूस मोच्या तुजे रापाक येता, भोग सूख मोची सगळी पातकां दुखां दवरता, निच्यो हांव करता. सगळी पातकां बोगोस म्हूण म्हाका, दुखां दवरता, निच्यो हांव करता. सगळी पातकां बोगोस म्हूण मागता. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं, सर्वपवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. थँक यू. गुड नायट. गॉड ब्लेस यू.